मगाच्या भाव भयणीनो तुमकां सर्वांक हांव देवाचे आशिर्वाद मागतायच्या पयले वचपां सांबाळ आमकां सांगून आसा. देवाक आमच्या अंतस्करणाचे गूढ तो जाणा आसा. आमच्या जिवितांकडचें सगळें देवाक कळीत जाता. देवान आमकां स्पिरीट दिला. तो सदांच देवाची खुशी करूंक आमकां कृपा दिता. आमच्या जिवितांकडचें सगळें देव बऱ्या पडाशें करता म्हणून आमकां सांपावलो कळीत करन आसा. आमी देवाचो मोग केल्यार ताची खुशी केल्यार आमच्या जिवितांत बरें घडोवं वा वायट घडोवं तें सगळें आमच्या जिविताक बऱ्याक पडाशें देव करता. वायट घडल्यार त्या वायटांतल्यान आमच्या जिविताक बरेंपण घडाशें करचें सकत देवाक आसा. म्हणलो संदेश सांपावले वाचपांत आमकां कळीत करन आसा. तशें आयच्या बांजेलांत आमी पळयलें जेजू लोकांक शिकोवन आसतना एकलो जेजू लागीं विचारता सर्गेचे राजा वेतले थोडेच मो आनी जेजू ताका जबाब दिना. थोडेच वेतले वा चड जाण वेतले म्हूण ताका सांगिना. बगर ताका सांगता असीर दारवटांतल्यान भितर सरून प्रयत्न करा. कित्याक जायते जाण भितर सरून प्रयत्न करतले तांचें जावचें ना. हे फावटी दार बंद जाल्यार आनी परत तें उक्तें जावचें ना म्हूण ताका जबाब दिता. ह्या उतरा मार्फत जेजू आमकां सांगून आसा की सर्गेचें राज कोणाकी बंद ना. सर्गेचें राज सदां देवान उक्तें करून दवरला. देवान आमकां रचलाय संवसारांत ताचो मोग करच्याक ताची खुशी करच्याक आनी मेल्या उपरांत सर्गेचे राजा येवच्याक अशें देवान आमकां सर्वांक रचला. सर्गेचें राज जोडचे खातीर देव कोणाकी नाश जावंक सोडिना. बगर सर्गेचे राजा येवचें आपोणें समेस्तांक ताणें फावो केल्लें आसा. पूण सर्गेच्या राजाची वाट कठीण जावन आसा म्हूण आज जेजू आमकां वांजेलांत कळीत करन आसा. जेजून आमकां सांगलें आसा सदांच आमच्या दोळ्या मुखार दोन वाटो आसात. एक वाट सर्गेच्या राजा वेची आनी एक वाट वायटाक आमकां आपोवन व्हरची. सर्गेच्या राजाची वाट कठीण जावन आसा. देवाची खुशी करून जियोचें देवाच्या पेल्याचो मोग करून जियोचें ही कठीण वाट जावन आसा. हीच वाट आमी विंचून घेवन जियेल्यार आमी सर्गेच्या राजा साबीत येवन पावतली. हांव संवसाराची वाट रुंद जावन आसा. ती कुशलकायेची जावन आसा. दादूसकायेची वाट जावन आसा. नासाची वाट जावन आसा. ती वाट आमी विंचल्यार आमी सर्गेचें राज आमी होगडावन घेता. अशें सर्गेचें राज समेस्तां उक्तें आसा. समेस्तां सर्गेचें राजा येवच्याक देवान आपोवणें दिला. सर्गेचें राज जोडचें वा तें होगडावन घेवचें आमचेर रुंदून आसा. खंयची विंचण आमी करता थंय आमी वचून पावता. सर्गेच्या राजाची वाट आमी विंचल्यार सर्गेच्या राजा वचून आमी पावता. नासाची वाट आमी विंचल्यार आमी नासाक वचून पावता. असलो संदेश आज जेजू ह्या वांजेलांत आमकां दिवन आसा.